मान करूंक मंदिरांत जमल्या पातक आमचे वळखतात देवा फोगसाणे मागतात कृपेशी बोर आमचेर देव म्हूण आजत रेखता वंदन वंदन देवा बापा वंदन वंदन जेजू क्रिस्ता वंदन वंदन पवित्र वंदन वंदन त्रिएक देवा वंदन वंदन देवा बापा वंदन वंदन जेजू क्रिस्ता वंदन वंदन पवित्र वंदन वंदन त्रिएक देवा मोंती मायेक मान करता सोसायटीची लालेता तिचे परी देवा तुझे खाल जाता शांती संसार आशेता बेसांव कुटुंबाचेर मागता बाळक मरये संगी जेजू थंयसर वेखपडटा वंदन वंदन देवा बापा वंदन वंदन जेजू क्रिस्ता वंदन वंदन पवित्र वंदन वंदन त्रिएक देवा वंदन वंदन देवा बापा वंदन वंदन जेजू क्रिस्ता वंदन वंदन पवित्र वंदन वंदन त्रिएक देवा भागीन त्रिएकांत तुला शेतांतली विंचून फळां बाळक मरयेक मान करूंक मंदिरांत जमल्या पातक आमचे वळखता देवा भोगसाणे मागता कृपेशी बोर आमचेर देव म्हूण आजत रेखता भाऊ भयणीनो भुरग्यांनो तुका सर्वांकी बरो दीस बरी सकाळ मागोवन मरियमायेच्या जल्माच्या ह्या परबेक ह्या संभ्रमाक जेजूच्या नांवान तुमकां हांव स्वागत म्हणटा हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवचें मेळिल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां जावन दितात Teresa Di Mello, Brolin, Braden, Sequeira, Lawrence, Clifford Saldana, Diana Pinto, Harold Rodriguez Anikutam, Montu De Souza, Flavie Fernandez, Sunil, Sonia De Souza, Harry, Cheryl Fernandez, Anita Tauro. ह्या सर्व त्या सामान सवय आमची त्या सामा मेळोवया प्रत्येक जावन फाटल्या सगळ्या वर्सां देवान मरियम मुखांत्र आमकां राखून व्हेल्ल्याक आमचो मोग केल्ल्याक देवाक आमी अर्गां दिवया मरियमायेक हरसिया आनी परत एक फावटी आमचीं कुटुंबां आनी आमचें फिरगस कुटुंब मरियमायेच्या पांयां तळा देवाक आमी समर्पण दिवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सवय आसो क्रिस्त थंय मोगाच्या बाबा भयणीनो बाळोक मरियाच्या जल्माचें फेस्त सगळ्या संवसारार विस्तारून आसली पवित्र सभा आज वर्त्या दबाज्यान संभ्रमता पवित्र सभा फकत त्या गांजणांचो जल्म दिवस आचरण करता जेजूचो मनशा कुळाचो सोडवणदार तो स्नानीक जुआंव बावतिस्त सोडवणदाराची वाट तयार करूंक आयलोलो आनी मरियमायेचो कित्याक मरियमायेन तिच्या गर्भांत मनशा कुळाच्या सोडवणदाराक स्विकार केलें आनी ताका ह्या संवसाराक दिलो तशें जाल्ल्यान ह्या त्यागांचो जल्म दिवस मात्र पवित्र सभा संभ्रमता मोरी मनशा कुळाच्या सोडवणेच्या त्या मिसावांत वावरांत देवाच्या योजनांत विशेष एक पात्र खेळटा तिचे मरिफात ती सोडवणदाराक ह्या संवसाराक दिता आज आमी आमच्या कुटुंबाचें फेस्त आचरण करता मंगळूर कुटुंबाचीं आमी मंगळूर घरां आज आमच्या कुटुंबाचें फेस्त संभ्रमत आसतना आमच्या कुटुंबा खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया
आमच्या कुटुंबांत आसलें देवासपण भाग्यवंत भावार्थ आनी तशेंच आमचो संबंद बोगसणेचो स्पिरीट बरो आसा त्या पासत देवाक आमी अर्गां दिता आसतना आनीकी सडीत मापान आमच्या कुटुंबांत मोग मैपास सेवा सोडदोड बोगसण्याचो स्पिरीट आनी ताच्या की चड जावन आमचीं कुटुंबां क्रिस्ताक साक्ष दिवच्या तसलीं कुटुंबां जावं दी म्हणून आमी मागया. आज नवें बेळें आमी हांगासर हाडलां तें पवित्र करून आमच्या घरांनी आमी व्हरता आसतना देवाक आमी अर्गां दिवया. आवनुच्या वर्सा बरो पावस आमकां दिवनो बेळें आमकां दिल्ल्याक दिसपट्टो ग्रास आमकां दिल्ल्याक. आमची फिरगज घरां साबार जाणां परगांवांत आसात. तांकां थोड्यांक गांवाक येवंकय असाध्य जालां. आमचे मालगडी घरांनी आसात तांकां इगर्जेक येवंक साध्य जावंक ना. अशें तांचे खातीर आमी मागता आसतना आमच्या फिरगज कुटुंबा खातीर मागया. सगळ्या संवसारा खातीर आमी मागया. मरी माय परत एक फावटी आमचे खातीर तिच्या पुता लागीं विनंती करन आमचें थंय आयिल्लें हें खर्ग कश्ट पिडाशिडा कंत बेजाराय सगळी पयस करून दी आनी आमचे सर्गींची आवय जावन सदांच आमची जतन करून दी. ह्या संवसाराक बरी भलायकी ती मागोवन धाडून दी म्हणून मागया. ही सर मागणी ह्या आल्तारी मुखार आमी दवरता आसतना एक घडीभर मौनपणी आमची तेसावां नव्या वेळार कित्याक आमी मागोवन आसल्या ती तेसावां परत एक फावटी ह्या आल्तारी मुखार सोम्याक आमी समर्पण दिवया. आमच्या सर पातकांचो उणेपणाचो उडास काडन देवाचें बोगसणें मागोवन म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच सांगवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुतकर, सोमिया काकुतकर, क्रिस्ता काकुतकर, क्रिस्ता काकुतकर, सोमिया काकुतकर, सोमिया काकुतकर. महिमा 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 देवा उंचर्गी आनी शांती ताच्या इष्टांक संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्वपदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तो वैभवा पासून आमी तुका वाखणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय. आमची काकूत कर, आमची
आमची काकूट कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू क्रिस्ता, जेजू क्रिस्ता, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, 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 आमेन. प्रार्थूया. सर्गींच्या बापा, आमच्या सोडवणदाराक मनशा सैम दिवचे खातीर अगणित जाणवायेन आनी मोगान भाग्यवंत अंकवार मरयेक तुवें जल्मा हाडली. हो तिचो जल्मा दीस व्हडा संतोशान आमी संभ्रमताव. तुवें विंचून काडलेले जेजूचे आनी आमचे आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मजत घेवन भावार्थान, भरवशान आनी मोगान वाडत वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रात्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. मिका प्रावदेच्या पुस्तकांतलें वाचप. पूण तूं बेतले एफाता, जुदाच्या कुळ्यामध्ये तुंबवलान, तरी इस्रायलाची राजवट चलोवंक आसा तो म्हाका तुजे तोंड जल्मतलो. ताचो आरंभ न्हय आतांचो, बगा भोव पुर्विल्ल्या काळांचो. देखून प्रसूत जावची आसा ती प्रसूत जायसर सरेस्पोर तांकां सांडटलो. उपरांत ताचे उरिल्ले भाव इस्रायल तशी परतून येतले. सरेस्पराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवाच्या प्रतापान तो तीर रावतलो आनी आपल्या हिणाक सरयतलो. ती सुरक्षीत वस्ती करतली, कित्याक तेन्ना तावन ताची पदवी पृथ्वीच्या शिमा पर्यंत पावतली आनी तोच शांती जातलो. आसिरिया रागार आमच्या देशाचेर दाट घालीत जाल्यार आनी आमच्या भुंयचेर पांय दवरीत जाल्यार आमी तांचे विरोध 7 गवळ्यांक आनी रायाळ वर्गाच्या 8 फुडाऱ्यांक उठयतले. ते तालवारीन आसिरियाचे राजवट चलयतले. देवाचे उतर हे. देवाचे वडोपकार. संतोस्तलो मोजो आत्मो देवातय उल्हासतलो. तुझ्या विश्वासी मोगाचे हांव पातिका सर्वेस्पोरा काळीज म्हजे तुझ्या तारणांत देवा मोठ संतोषा. सर्वेस्परातय हांव संतोस्तलो मोजो आत्मो देवातय उल्हासतलो. देवा तुझे
सांत पावलान रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भाव भयणीनो, ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां सर्व संगती देव तांच्या बऱ्याक पडश्यो करता म्हूण आमी जाणाव. जांकां विसून काडच्या आदींच तो वळखून जाणा तांकां आपल्या पुताच्या सारक्याची जावन ताणें निर्मिलां. अशें जायत्या भाव भावंडाच्या घरांत आपल्या पुतान मालगाडो पूत जाय म्हूण ताणें येवजिलें. ह्या बसत जांकां ताणें असल्या येवजणेक निर्मिलें तांकां ताणें आपयलीं. जांकां ताणें आपयलें तांकां ताणें नितीवंत केलीं. जांकां ताणें नितीवंत केलीं तांकां ताणें आपल्या महिमेन भागीदारां केलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Bagi Tuhan war merie, marhoga tawo zale, तुझे तांजल malamka, Kristam somi. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. सामात्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. क्रिस्तचें जनन हे परीन जालें. ताचे माते मरयेक जुजे लागीं करार जाल्लें, पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. तिचो पती जुसे नितीवंत मनीस. तरी मरयेक आपागेर ताडूंक ताका खोशी नातली. देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हणून चिंतलें. पूण ताणें अशी आलोचना केली तितलीच ताका स्वप्नान सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो, जुसे दाविदाच्या पुता, मरयेक तुजी पतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका, कित्याक तिचे थंय गर्भ संभाव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपल्या परचेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. हें सगळें घडलें पूर्ण जावच्याक प्रवाद्या मारिपात सर्वेस्परान म्हणलें तें. एक अंकवार चली गर्भेस्त जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणून आपयतले. इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगाता म्हूण अर्थ. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ततय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, मरयेच्या जल्माची दबाजीक परब, कुटुंबाच्या फेस्ताचो संभ्रम, चली भुरग्यांचो उगडास काडन हो दीस आचरसूंचो वेळ जावन आसा. कितलें वर्तें आचरण हें आम्हा सर्वांक मरयेच्या ससायेचेर पातयेतेल्यांक. फाटल्या 9 दिसांनी मरये मायेक नोवेनां अर्पून तिका मान करून तिचे सर्व शेगूण आमी नियाळ्ळ्यात. आज
ह्या दबाजीक परबे संदर्भी तिचें जिवीत परत उगडास हाडूंक पवित्र सभा आमकां पावणे दिता. सुरवेर प्रस्तावनांत आमी आयकल्ल्या प्रकार मोरयेचें जिवीत निजायकी वर्तें, मोगान भरिल्लें, देवाचें योजन जारी करचें, देवाची कृपा संवसारांत देवाचेर फातकी येतेल्यांक हर एकल्याक हाडून येवचें तें जिवीत जावन आसा. 2013 इसवेंत म्हज्या जिवितांत घडलेली एक घडीत हो नियाळ बरयत आसतना म्हाका उगडासाक आयलें. डिसेंबराचो तो म्हयनो, एका फाल्याण्या दिसा खोडयाळ थोड्या कामा निमती हांव गेल्लों. म्हजें काम जावन सांजेच्या वेळार हांव बसार मुल्की म्हणसर पाटी येवन थंयसर दवरलेलें बायक घेवन हांव परत किऱ्या सेमिनारीक येवन आसलो. केन्ना कितें म्हणल्या कडेन हांव पावता आसतना मुखल्यान एका लॉरयेक एक बस ओवरटेक करनासलें त्या गोंडे कडेन. हांव म्हजें बायक तें बस पास जाता म्हणसर ब्रेक मारून रावयलें, पूण म्हज्या फाटल्यान बसान आयिल्लें वेगान आयिल्ली रिक्षा, भुरग्यांक इस्कॉलाच्या भुरग्यांक घेवन ती आयिल्ली म्हज्या बायकाक आपटाली. म्हजें बायक आनी हांव आडपडल्या. म्हज्या बायका पोंदा म्हजो पाय इंजिनाक लागलो, पूण हांव तक्षण उठलो. म्हज्या फाटल्यान बायकाक आपटाल्ली रिक्षा एका सायडीक आडपडिल्ली, भुरगीं एकल्या वयर एकलें पडिल्लें. हांवें कितेंच चिंतूंक ना आनी हेरांनी थंयसर लागसार आसल्ल्यांनी आमी सगळ्यांनी रिक्षा ती उबी केली. भुरग्यांक आनी एका कारार एका उदारमनाच्या व्यक्तीन आस्पत्रेक व्हरूंक तयार केलें आनी तांकां व्हेल्या उपरांत हेरांनी म्हाका विचारलें, तुका कालेन जालां गे? ताका म्हज्या आंगाक वयर म्हाका कांय रगत आयिल्लें कांय दिसोंक ना. हांवें हेल्मेट काडिल्लें सायडीक दवरलें, म्हाका कांय लागोंक ना, म्हाका कांय जावंक ना म्हळें आनी हांवें म्हजी तकली सकयल पळयलें. पळयतना म्हज्या पांयाची वोण त्या इंजिनाच्या दावेक उलपाल्ली, म्हजी काती उलपोन गेल्ली, फुडलें तांबडेशें जाल्लें तें कात उलपाल्लो तो जागो दिसलो. त्या दाडा मात्र म्हाका कळ्ळें की म्हज्या आंगाकी ते इंजिनाचे उलपाल्ल्या द्वारी घाय जाला. तक्षण तांणी म्हळें आस्पत्रेक या, आपण व्हरता तुमकां म्हणलें. ताका हांवें सांगलें पाद्राबाक हांवें फोन केला, तो येतलो आनी ताचे उपरांत हांव पाद्राबा संगी येता, तितलें कांय व्हडलें जावंक ना. तेन्ना एक व्यक्ती बायकार आयिल्लो, ताची म्हाका वळख नासली, आतां ताची म्हाका वळख आसा बरी. आनी तो आयिल्लो आनी म्हणालो, तुमी पाद्र्याब गे? ताका हांवें सांगलें वय. फादर तुमकां कांय लागलां गे? ताका हांवें सांगलें पांयाक इल्लीशी कात उलपाल्या, सडीत कांय लागोंक ना. ताका ताणें म्हळें या आमगेर घरा या, हांव तुका उदक पिवंक दिता आनी दुसरें शुश्रुशा करया म्हणलो. ताका हांवें सांगलें पाद्राब आतां पावतलो, त्या खातीर हांव इल्लोसो वेळ रावतां. ना म्हण ताणें दुसऱ्यांक थंयसर बायका कडच्यान रावोन आपोवन व्हेलें, लिंबाचें सरबत करून दिलें आनी न्हिदोंक म्हाका सांगलें. आनी तें कॅटरिंग करचें घराणें जावन आसलें. त्या दीस 1,500 लोकांचें जेवणाचें ऑर्डर तांकां आसलें आनी ती तातूंत त्या कामांत मग्न जावन आसलीं. तरी ताका कोणेंगी सांगलें खंय थंय एक एक्सिडेंट जाला, कोणाक गी लागलां, ताका तो पळया म्हूण आयिल्लो खंय. आनी तशें ताणें म्हाका आपोवन व्हेलें आनी थंयसर तांणी सिंत पुसून म्हाका थंयसर न्हिदोंक अवकाश करून दिलो. कितेंच कळीत नासलें त्या कुटुंबा विशयान म्हाका, पूण खंय तावनगी देवाच्या दयेन म्हाका ती कुमोक आयिल्ली. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, मोरयेच्या जिविता मुखांतरी हेंच आमच्या जिवितांत घडटा. त्या खातीर ह्या दिसाच्या नियाळाचो पयलो विशय मोरी कुमकेचें भंडार जावन आसा. चिंतिनातल्या रितीन मोरयेची कुमोक आम्हा सर्वांक आमच्या जिवितांत लाभता म्हणल्यार आमी जाणा आसा. पवित्र पुस्तकांत आमी पळयलें जाल्यार देवाची माता जावचें भाग तिका फावो जालें आनी ताचे उपरांत तिणें सबार चिंतना चिंतयत आसलें, हर एकल्याक आपणा सरशी येवचें बरी करयत आसलें. पूण
तें घडीत घडटा आसतना स्पश्ट रितीन बडव्यान उलयलेल्या हर एक उतरांक मोरी आयकता. पयलें काम तिणें केल्लें बडव्यान उलयलेल्या हर एक उतराक चीत दिवन आयकलें मात्र न्ही, आपल्या काळजांत हर एक उतर तें येता आसतना तिणें नियाळलें आनी ताचे उपरांत आखरेक देवाच्या कुशेक खाल जावन तो निर्धार करूंक हांव सोम्याची चरणदासी आनी तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं म्हणल्या त्या उतरांक खालपी मान घालूंक तिका साध्य जालें. तें जाल्लेंच आपण देवाची माता जाता म्हणून दिसाळ्या स्वप्नांत ती रावूंक ना. थंय तावन कितें तरी हेरांक बरेंपण करीत जाय म्हणल्या आशेन ती वेता खंयसर एलिझाबेथी सरशीन. तीय गर्भेस्त आशिल्ली, उतर प्रायती आशिल्ली, तिचेय कश्ट आशिल्ले, तिका सबार संगती करूंक जायनातल्यो जावंक पुरो. पूण हर एका रितीन तिका म्हजी गरज आसा म्हणल्या आशेन तो कुमकेचो हात विस्त रावंक थंयसर वेता. खंडीत जावन तिणें सगळीं व्हडलीं कामां करूं ना जावंक पुरो, पूण एक काम खंडीत जावन तिणें केलां, तिच्या जिवितांत पाळिल्लें. एलिझाबेथीचे हर एक कश्ट, हर एक सुख दूख, हर एक वळवळे तिणें आयकल्ले. आनी त्या खातीर एलिझाबेथ तिचे थंय मरये थंय आशिल्लें भाग्यवंतपण वळखून घेवंक तिका साध्य जालें. आनी त्या खातीर ती मरयेक सदैव म्हूण उसारता. आमच्या जिवितांत मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, कुटुंब आमकां दिल्लें एक वर्तें दायज, देवाचें बेसांव तें जावन आसा. मालगडी आवय बापाय भुरगीं थंयसर सांगाता जियेतात. सगळ्यांची कालेत तालेंतां जिविताचो जियोचो जिनोचो विविंगड एकल्या बरी आनी एकली नांत, पूण थंयसर हर एकल्याक आदार दिवन जियोवची सकत आमकां आसा. ती आमी जाणा जाता, जियेता आनी थंयसर हर एकल्याक आदार दिता. कुमकेचो हात विस्तारयता. कित्याक त्या कुटुंबाच्या व्यक्तीक म्हजी गरज आसा म्हणलें आमी समजता. आनी त्या खातीर आज ह्या आधुनीक काळार ह्या 2020 इस्वेच्या सप्टेंबर 8 तारखेर हांव ही मोती सायबिणीची फेस्ताची परब आचरसीत आसतना हांवें विचारूंक जाय, म्हज्या कुटुंबांत जाय आशिल्लें हेरांक आयकोवचें, हेरांकच्या गरजांक पावचें, हेरांक कुमकेचो हात विस्तारोवचो मनोभाव आसागी. हांव ते रुता करन आसांगी, हांव ते कुटुंबांत जियोवन आसांगी, तें हांवें आज विचारूंक जाय. सबार फावटी आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत घडटा. हर एकल्याक आमकां वडिलांक सबार राटावळी आसात, आमची कामां दुसऱ्या दुसऱ्या दफ्तरांनी आसात, सबार कामाचो वत्तडी आमचे वयर आसा. भुरग्यांक फावो तो वेळ दिवंक आमकां वेळ आसागी. भुरगीं सदां इस्कलातावन फाटी येतना हांवें पळयलां, सुमार भुरग्यांक आपलीं बोगणां त्या दीस घडिल्लें आवय बापाय कडेन सांगत जाय वा कुटुंबांत आशिल्ल्या हेरां कडेन सांगत जाय. जर तर थंयसर मालगाडी नात, आवय बापायच तांचें दायज, तांचे कडेन ती सांगूंक आशेतात. जर तर आवय बापाय तांकां आयकनात, तांकां आयकोंक वेळ ना, तांचींच कामां सट्टीक जाल्यार कोणा सरशीं तीं वेतलीं, कोणा कडेन आपलीं बोगणां उसारतलीं. भुरगीं शिकतलें, म्हज्या जिवितांत म्हाका आयकोंक कोणी नात, म्हाका म्हज्या संगतीक घडिल्ल्या सगळ्या संगतीक आयकोंक कोणी नात, म्हाका कुमोक दिवंक कोणी नात म्हणलें एक बोगाप उदेतलें. त्या खातीर हर एकल्याक आयकोवचें आनी हर एकल्याक कुमकेचो आदार दिवचो कुटुंबांत आमी रुता करया मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो. आनी त्या दाळा थंयसर आमकां जिवितांत सदांनीत देवाचो मोग अनुभव करूंक साध्य जातलें. सगळ्यांनी आमी तांतीं पळयलां न्ही गे, तांतीं पळयलां की ना? तांतीं उकडणी केलां, ऑमलेट करणी केलां, ताची भुर्जी करणी केल्या. जर तर त्यो सगळ्यो संगती रुचीक स्वादान हांवें सेवी जाय जाल्यार तांतीं हांवें कालें करीत जाय, तें फुटय जाय. जेन्ना तें तांतीं फुटता थंयसर तो स्वाद साकोवंक आमकां साध्य जाता. जेन्ना तें तांतीं फुटता, कुंबयेच्या उब्यान तें तांतीं फुटता, थंयसर नवो जीव देता, नवेंपण थंय उब जाता. जर तर म्हज्या कुटुंबांत
केवळ हांव मात्र म्हज्या तालंतांनी बरयल्लो व्यक्ती जावन एकडोच जीवन आसा तर म्हज्या जिवितांत आशिल्ल्या तालंतांचो स्वाद हेरांक साकोंक मेळचो ना. जर तर म्हज्या घरांत तें जायना, म्हज्या शेजारा खंडीत जावन तें जायना. त्या खातीर आमी आमकांच म्हणल्या बरें जियोवचें नाका. मोरयेन जशें एलिझाबेथीक कितें तरी आदार हांवें दिजय म्हणल्या आशेन ती गेली, तिका ती आयकली आनी तिच्या सगळ्या गरजांक बेजारायत ती आदार जाली. तशेंच आमी आमच्या कुटुंबांत आमच्या भुरग्यांक हर एका सांद्याक आयकोवया, कुमकेचो आदार दिवया. तशेंच शेजाराय बरेपणाचे व्यक्ती जावन आमी जियोवया. दुसरी संगत मोरये विशयांत आमी नियाळची जाल्यार मोरी देवासपणाची आनी भाग्यवंतपणाची आवय जावन आसा. मोरयेन जेजूक बरेचशे गुण शिकयले. तिने आपणायलेल्या मागण्याचे जिवीत तिच्या मिसावांत झळकतलें. जेजूक देवाक अर्गास्तुती जावन तिने तेंपलांत भेटयलें. जेरुसलेम देवाळाक हर एक वर्स ती वेतली, भेट करतली, देवाक अर्गां दितली, जेजूकी ती घेवन वेतली. देवळांत जेजू रावल्ल्या वेळार ताच्यो सुखी तिदवून ताच्या जिवितांत खलतेपण आदारूंक आवय बापायक विधेय जावंक तिने शिकयल्लें. कुर्सार मोगाच्या शिसाक मोरयेक आवय जावन दिलें. जेजूच्या मरणांत शीस कंगाल जाले, चिंतेश्ट जाले, दिक्कापाल जाले. आपली आदली व्याप्त करया म्हणल्या चिंतपाणी ते आसले, पूण मोरी तांकां एका कुडांत सांगाता हाडटा. थंयसर तांकां मागोवंक अवकाश करून दिता आनी देवाचो आदार मागोवन आपणाक देव सांगाता राखता आनी सांबाळटा. हर एका रितीने आपले मिसांव करूंक अवकाश करून दिता म्हणलें ती दाखोवन दिता. आनी थंयसर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो पवित्र आत्म्याचें येणें जाता. देवाचो सांगात हर एका शिसाक तांचे मिसांव तांच्या मुखल्या सगळ्या कश्टांक फूड करून देवाची शुभ वार्ता प्रगट करचो अवकाश तांकां लाभता. आदलो काळ आमची सगळीं कुटुंबां व्हड व्हड संख्यान आशिल्लीं. 7 जाणां कुटुंबांनी 7 भुरगीं हांसोन खेळोन हर एकल्याचे कश्ट दूख सांगून आशिल्ल्या. कश्ट हर एकल्याक आशिल्ले कश्ट वावंटीची मिनत प्रतिफळ दिवंक शकतली. हर एकल्यांनी दिसपडतो ग्रास केल्ले द्वारी थंयसर हर एका कुटुंबाच्या संद्याक जेवणाक खाण मेळटलें आनी अशें हर एकल्याचें जिवीत तृप्तेचें सगळ्यो संगतीनांत व्हड व्हड संगतीनांतरी वस्तूनांतरी जिवीत तृप्तेचें आसलें. आतां आमी कशीं आसाव? कामाचो भार आमच्या जिवितांत व्हडलो जाला. घरांत जायते आसा तरी तृप्ती ना. आनी संगती जाय जय म्हणली आशा आमची जाल्या. मागण्याक 7 फावटी निर्दिश्ट वेळ ठरायलेलो ना. तेर्साचें वातावरण 7 फावटी आमच्या जिवितांत उणें जाला. असल्या 7 संगतींनी आमच्या कुटुंबांनी आदी आशिल्लो तो सांगातपणाचो एकामेकांतय हर एक संगती सांगून सांगाता मागणें करून जियोसो तो जिनोसो आज 7 रितींनी उणें जाला. त्या खातीर मोरी जशें शिसांक सांगाता हाडून आयिल्ली, चिंतेश्ट जाल्ल्या, कंटिश्ट जाल्ल्या, दिक्कापाल जाल्ल्या त्या शिसांक सांगाता हाडून मागणें करूंक शिकयलेली आज म्हाका आनी तुमकां आमच्या कुटुंबांनी आमच्या फिरगस कुटुंबांत मोरी सांगाता आपयता. सांगाता एकवटान रावंक शिकयता आनी आमचें जिवीत मागण्याच्या बळान मुखार सुन व्हरूंक आमकां हर एकल्याक दिल्लें मिसांव संपूर्ण करूंक ती आपोवणें दिता. आनी त्या खातीर तें आपोवणें मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आमी आज स्विकार करया. तिसरी संगत आमी मोरये विशयांत जाणा जावची जाल्यार मोरयेन आपलें कुटुंब शांत समाधानाचें पाळणें, मनशापणाचें शाळ आनी शेगुणाचें वर्त केलें. मोरयेन आपलें कुटुंब जशें आपणाक कुटुंबांत शांत समाधान शिकयलें तशेंच जेजू संगी जुजे संगी तिणें तें शांत समाधान रुता केलें. हर एकल्याच्या मिसावांत ती भागीदारां जावन आशिल्लीं. मनशापणाचो शेगूण आनी एकल्या थंय आसचो खंत हुस्को जेजूच्या जिवितांत ती रुता करूंक तिणें ल्हान तावन ताका शिकयल्लें.
आमची कुटुंबां आज शांत समाधानाची पाळणी जावंक जाय. आवय बापाय मदलें शांत समाधानाचें जिवन भुरग्यांक पळोवंक मेळा जाय. जर तर केदारा एका कुटुंबांत नासमाधान झगडें आसा, भुरग्यांक थंयसर कितें शिकोवंक मेळटा तें आमी आज नियाळया. आवय बापायन मोगान एकामेकाक गौरव दिवन चलचें. भुरग्यांक पळोवंक मेळ्ळें तर तें तांकां एक वर्तें इनाम. आवय बापायन दिवचो मोग जाय जंय तांचें बरेंपण. पेल्याच्या मोगाक आज आमी इडें दिना. कितेंय म्हज्या भुरग्यान पाड केल्यार सबार पावटी आमी हेरा भुरग्यांक दुसोवचें आसा. आमच्या भुरग्यांनी चूक केल्ल्या वेळार तांकां ती दुवून तांकां बऱ्या वाटेक हाडन तांणी बरें जिवीत जोडी जाय, तांणी बरेंपण आदारी जाय, बऱ्यो संगती बरी मौल्यां तांणी शिका जाय म्हणली प्रवृत्ती आमची आज जावंक जाय. सा मारिया गोरेटीचो बापय ती भुरगीं ल्हान आसतना अंतरलो. मारिया गोरेटीच्या आवयक कंस जाली ह्या ल्हान भुरग्यांक कशें व्हड करचें. त्या खातीर भुरगीं ती सांगाता सगळीं आयलीं आनी आवय बोवारी रावन म्हणाली, देवान इतले बेगीन आमच्या बापायक आमच्या डॅडीक आपोवन व्हेलो, देवाची खुशी जावं. पूण आमी सगळीं तुजे सांगाता शेतांत वावर करूंक येता. जें कितें देव आमकां आमच्या कश्टावळीच्या प्रतिफळ जावन दिता तें आमी सेवया. दादोसकायेन संतोशान आमचें जिवीत शांत समाधानान सारया म्हण भुरगीं आपल्या आवयक उसारतात. त्या खातीर मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो आज नवे आमी सेवता. सगळ्यांनी आमी कणशी पळयल्या. तें भाताचें जड गाद्यांत व्हड जाल्लें. थंयसर ती कणशी उदेवन येता आसतना तातूंत बरें बी आसा, पोट्टू भाती आसा. पूण तें जड हर एका रितीन तें बरें बी वर्तें करच्या खातीर, सडीत प्रतिफलीत करच्या खातीर हर एक रितीन त्याग सॅक्रिफायस करता आनी जिवाळ दवरता आनी उत्तेजीत करता. तशेंच आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत उणेपण आसा, अस्कतकाय आसा, सबार रितीचे कश्ट आसात, सबार कंत बेजाराय अडखळी आमच्या जिवितांत उदेतात. पूण तें आमी वर्तें व्हडलें करचें नाका. आमच्या जिवितांत ताच्या काही वर्त्या रितीन तालेंतांनी भरिल्लें जिवीत आमकां देवान दिलां. सर्वांक कुमोकन, सर्वांक आदार दिवन, सर्वां संगी बऱ्यापणाच्या मेटांनी सोमकोंक देवान आमकां जायतीं बेसांवां आनी कृपा ताणें वतल्या. त्या सर्वा खातीर देवाक आज आमी अर्गां दिवया आनी आमचें जिवीत आनीकी सडीत प्रज्वलीत जावच्या खातीर सदांनीत बऱ्यापणाच्या शेगुणांनी मोरयेच्या ससायन मोरयेन आमकां दिल्ले शेगूण जियोवन आमी सदांच बरें फळ दिवची, बऱ्या जिवितांत जियेल्ली व्यक्ती जावन ह्या समाजांत आमची कुटुंबां, आमचें फिरगस कुटुंब, आमचें जिवीत, आमच्या भुरग्या बाळांचें जिवीत बांदून हाडया. आमेन. उबे रावनो मरिया मारिफात आमकां मेळ्ळ्या सोडवणदाराचेर त्रिएक देवाते आनी सगळ्या पवित्र सभेते आमकां आसा तो भवार्थ एका कुटुंबाच्या स्पिरितान आतां घट्ट ताळ्यान आमी उसारून सांगया. सतमंतान देवाक, सर पदवेतरा बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्रत्म्या वरवीं गर्भेन सवलो, अवतार मरियेंतून जल्मलो, पोंच पिलाताका ताणें कश्ट सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो, ताका निकेत केलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांत तो जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्या बसला, थंय थावन जिव्यांची मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्रत्म्या कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो सुवाळ्यार पातकांचें मोक्षाणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत. आमेन. बाबा भयणीनो, मरिया मारिफात आमी कितें मागता तें तिजो पूत खंडीत जावन आमकां दिता. हें कानन नगरी घडलेल्या गडितांत आमी नियाळटा. तर आज मरियेच्या जल्माचें फेस्त संभ्रमत आसतना
देवाचेर बरवसून आमची सर मागणी त्याच सर्गींच्या बापा समोर आमी दवरया. मोगाळा बापा, आमच्या पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी मरियेची देख घेवन तिच्या पुता जेजूची सुवार्ता सगळ्या संवसारार परगटूंक ताणी मिनत घेशे आमी मागतांव. जबाब, बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सामाजीच्या मुखेल्यांनी मरिये बरी निस्वार्थी सेवेन आमच्या सामाजीच्या उदरगते पासत वावर करीशे आमी मागतांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या शेतांनी तुवें केल्ल्या विचित्रां पासत आमी तुका अर्गां दिताना आमच्या गांवच्या सर्वांक दिसपडतो ग्रास दी म्हूण आमी मागतांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबाचेर तूं बेसांव घाल. परगवंत आसच्यांक राग आनी देवादीन जाल्ल्यांक ससनसो विशेव दी आनी आमकां समेस्तांक तुज्या राजांत सूख भोगूंक फावो कर म्हूण मागतांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या फेस्ताक फुलां हाड मोरयेच्या जिणे वरवीं आकर्शीत जाल्ल्या आमच्या भुरग्यांनी तांचें जिवन एका फुला बरे निस्वार्थी मनोभवान भरलेले आनी हेरांक संतोश दिवचे तसले कर म्हूण आमी मागतांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा, कोविड-19 पिडे वरवीं संवसारार कश्टतल्या सर्वांक आमी तुका समर्पिता. पिडे वरवीं कश्टतल्यांची तूं बिरमोत पाव. आपूण तांकां तूं गूण कर. हे पिडे वरवीं मरण पावल्यांक ससन विशेव दी. पिडेस्तांची सेवा सक्री करतेल्यांक हे पिडे तावन राख. तांच्या सेवेक तुजें इनाम तांकां लाभो. पिडा विस्तारलेल्या वरवीं कश्टांक सांपडलेल्या सर्वांक तुजो दैवीक आदार लाभय. तुजे दयेन आनी पदवेन बेगीनच ही पिडा निवार आनी आमकां सुशेग दी म्हूण मागतांव. बापा आमचे मागणे आयक. घडीभर मौनपणी आमच्या सत्या सवां खातीर, आमच्या कुटुंबां खातीर, प्रत्येक जावन आमच्या ह्या फिरगस कुटुंबा खातीर संवसारांत कश्टांतल्यां पासत आमी मागया. सर्गींच्या भोवमुगाळ बापा, तुज्या पुताक ह्या संवसारांत धाडच्याक एक भाग्यवंत व्यक्तीक, भाग्यवंत चलयेक, स्त्रियेक तुवें तयार केली आनी तिच्या त्या पवित्र कुडी मुखांत्र, जिणये मुखांत्र तुज्या पुताक आमचो सडवणदार जावन तुवें दिलें. तीच तुज्या पुताची आवय आज आमकां देख आनी आदर्श जावन आसा. तिचे बरीच तुका आनी पेल्याक आयकूंक, तुजो मोग करूंक, पेल्याच्या गरजांक पावोवंक आनी जाता तितल्या रितीन तुका मानवली जिणी जियोवंक आमकां आदार लाभय. मरियमायेची देख घेवन हें पवित्र जिवन जियोवंक आमकां तूं फावो कर. आमी उचारलीं सर मागणी दयेन तूं मानून घे आनी आमकां सर्वांकी, आमच्या कुटुंबांक, आमच्या फिरगस कुटुंबाक तुज्या आशिर्वादांनी तूं बरें. हे मागणें आमी तुका भेटयतां तुज्याच पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. स्वीकार तूं कर मोगाळ बापा, फळ आमच्या वावराचो. स्वीकार तूं कर दयाळ बापा, मोग आमच्या काळजांचो. स्वीकार तूं कर मोगाळ बापा, फळ आमच्या वावराचो. स्वीकार तूं कर दयाळ बापा, मोग आमच्या काळजांचो.
सोबीत सुंदर सृष्टी रचल्याय फुलां फळांनी तिने कयल्याय सूर्यो चंद्र नैकेत्रांनी आकाश भयलाय काणीक मोगान सोम्या आमकां दिल्याय सूर्यो चंद्र नैकेत्रांनी आकाश भयलाय काणीक मोगान सोम्या आमकां दिल्याय स्वीकार तूं कर मोगाळ बापा फळ आमच्या वावराचो स्वीकार तूं कर दयाळ बापा मोग आमच्या काळजांचो उंड्या बायना संगी मेटयता तन मन तन सर्पांचे ओपसिता शुभ वार्तेक साक्षी जाव सोम्या आशेता तुझे सेवेक आमकां समर्पिता शुभ वार्तेक साक्षी जाव सोम्या आशेता तुझे सेवेक आमकां समर्पिता बाबा भयणीनो भुरग्यानो ही आमचें बलिदान सर्वोद्वेदार देव बापाक मानवलें जावं दी म्हणून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेश्वर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा व्हडा मोगान हांव कुंवारीच्या कुसवांत आमचे मनशा सैम घेतलेल्या तुज्या पुतान आपल्या आवयचें आंकुवारपण विबाडूंक ना पूण तें पवित्र केलें. तोचो तुजो पूत जेजू आमकां पातकांच्या सर वंदवण्यांतली निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं आनी ह्या वेळार आमी करता तें आमचे जिणयेचें समर्पण आपल्यात समर्पणान घेवन तुजे मुखार व्हरून पावों ही आमी मागता त्या क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमेन. ते सर्वेस्परा थंय पारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वोद्वेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा जल्मल्ले नित्यांकुवारी मरयेक आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकणता तुका वंदिता तुजी किर्ती परगडता. आपल्या अंकुवारपणाची वडवी सांबाळन पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूतांचो दळबार संतोषान तुका वाकणता सरगार. तांचे वाकणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. बोल
सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता उदेंती तावन आसता ते पर्यान तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक खाशा परजा तूं जमयता साय देखून बापा कालतेपणी आमी हे मागणें करता तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर ताची आज्ञा पाळण आमी हो संस्कार समरमता तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उडासाक करात Bawartaso good purgatoria. बापा आमचे सोडवणे पासो तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टां मरणाचो ताच्या अनंत बरीत पुनर्जिवंतपणाचो आनी सर्गाट चडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळयोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दितात तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागत जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू सोवें एक कूड आनी एकोत्मो आमी जावंक निर्मे तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचें माये भोव भगेवंत हांव कर मरयेच्या भगेवंत जुजेच्या तुज्या भगेवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता
तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्ट मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मणियारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाडसुरे तुजे पवित्र सभेक बाबार्थांत आनी प्रिती मोगांत तीर कर. तुजे उजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे ताय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींकी आनी तुजे इश्टगतींत ह्या संवसारांत अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दादोशी जातल्या म्हण आमकां बरवोसो आसा. क्रिस्ता, आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देशीन सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सर्वंडराची जेजूची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धैर्य घेवन सांगात आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटेन सर्व पातकांतल्यान सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बोवार्थाचेर, ह्या तुज्या भुरग्यांच्या बोवार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती समाधान सदां काळ तुमचे सवें आसो. तुमचे सवय आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवंक वेता. ती आमचेर जडती आनी ख्यास्त हाडिना जावं, पूण तुज्या काकुळतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वकात दिवं. बाबा भयणीनो, पळया जेजू क्रिस्ताक देवाची शेळी
मरिया मारिफात ह्या संवसाराक सोडवण दिवंक आयिल्ली. ताच्या जेवणाक आज ताणें आमकां आपोवन हाडलां. आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फोवना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मुजे थंय आनी हांव ताचे थंय, आनी म्हाका ना काय उणें. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय, जियेना हांव ताचे बिणें. मोग तुजो पुरो सोम्या, मोग तुजो पुरो. इसले कोण जीव दिल्लो, मोग तुजो पुरो. भूंय आकाश सोरो सोम्या, भूंय आकाश सोरो. मोग काळजांत पेटोवन आसो, ससाण पासत उरो. मोग तुजो पुरो सोम्या, मोग तुजो पुरो. इसले कोण जीव दिल्लो, मोग तुजो पुरो. भूंय आकाश सोरो सोम्या, भूंय आकाश सोरो. मोग काळजांत पेटोवन आसो, ससाण पासत उरो. हांव सोम्याची चरण दासी, मुजे थंय सदांच जावं ताची कुशी. हांव सोम्याची चरण दासी, मुजे थंय सदांच जावं ताची कुशी. नमान मोरिये कुर्पेन भरलले, सोमीत तुजे सवे आसा. नमान मोरिये कुर्पेन भरलले, सोमीत तुजे
सवे आसा स्त्रिया भितर मायेतूं सदेव आनी सदेव तुजे खुशीचे फळ स्त्रिया भितर मायेतूं सदेव आनी सदेव तुजे खुशीचे फळ हांव सोम्याची चरण दासी म्हजे थंय सदांच जावं ताची खुशी हांव सोम्याची चरण दासी म्हजे थंय सदांच जावं ताची खुशी म्हजे थंय सदांच जावं ताची खुशी म्हजे थंय सदांच जावं ताची खुशी. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, आयच्या दिसा जल्मल्ली भाग्यवंतांक वार मरी अख्ख्या संवसाराचो बरवसो आनी मनशाच्या सोडवणेचें फांत्य म्हूण आमी वळखता. देखून दिनवाशी आनी संतोश भरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैमान आयिल्ल्या तुज्या पुताक उंड्या दाकां वायनाच्या रुपान आमी घेतला. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक अत्रे गुण सोदूंक भावार्थान ताका आपलो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदां काळ जियोंक समेस्त मनशांक फावो कर म्हणून आमी मागता. त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवीं आमेन. भाव भयणीनो, आमी आतां नवें आशिर्वादीत करतले. एक गीत आमी गावया. ये सर्वेस्परा सृश्टी रचणारा. ये सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमानंद तुका. ये सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमानंद तुका. वर्ण कशी हांव सोबाय तुजी गायता सदां हांव स्तुती तुजी. वर्ण कशी हांव सोबाय तुजी गायता सदां हांव स्तुती तुजी. ये सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमानंद तुका. सर्वेस्पराचे नांवी आमचो आदार. ताणे रचला सर्ग आनी संवसार. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सबय आसो. प्रार्थुया. देवा, सर्गा संवसाराच्या रचणारा, तूं अंतराळाच्या सुकण्यांक पसताय, भागींतल्या फुलांक सोबयताय
आनी आमकां तुज्या भुरग्यांक आमचो दिसपडटो ग्रास जोडूंक वेळार पावस धाडन पृथ्वी फळां बरीत करन आमच्या वावराक फळ दिताय. तुजे कृपेन आनी आमच्या परिश्रमान आमच्या शेतांनी जाल्लें हें नवें भात आज आमी तुजेशी हाडून तुका अर्गां दिता आनी ताचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण नम्रतायेन मागता. हें पवित्र केल्लें भात सेवल्लीं आमी तुजीं भुरगीं तुज्या आशिर्वादांनी बरोवन आमच्या माये संगी एक दीस सर्गार तुका रूप पळोवंक तूं आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. पवित्र आत्म्याचे एकवटान जियोवच्या तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. दयकन बसात. मोगाच्यानो तुमकां सर्वांकी एसवीडी गोरचो रेक्टर बाप मॅक्सी पिंटो देवा पोवण्याचो मिसांवाचो मुखेल बाप प्रवीण आराना, ब्रदर केविन तशेंच ब्रदर जीवन आनी म्हजें नांवें तुमकां सर्वांकी एक बागी संतोश भरीत मोंती फेस्त हांव मागतां. बाळोक मोरी आमच्या ह्या फिरगस कुटुंबाचेर बेसांवां मागोवन धाडून दी म्हणून म्हजें मागणें. मोंती फेस्त आमच्या कुटुंबाचें फेस्त. आमच्या कुटुंबांचेर बाळोक मोरी आशिर्वादां मागोवन धाडूं म्हणून आशेतना आमच्या सर्व कुटुंबांनी शांती, समाधान, बोगसण्याचो स्पिरीत आनी विशेश जावन क्रिस्ताक साक्ष दिवचें जिवीत आमी जियोवच्याक आदार दिवं म्हणून मागतां. परगांवांत आसल्या तशेंच मिसाक येवंक साध्य जाल्ल्या आमच्या फिरगसगारांकी आमी बरें फेस्त मागतां. शिकोणदायक शर्मोवन सांगल्या बाप मॅक्सीक हांव आभारी जावन आसा. हो संभ्रम अर्था बरीत भक्ती बरीत जावं कुमो केल्ल्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणून हांव आशेतां. नोवेनाची मांडावळ गेल्ल्या सर्व संघ संघटनाच्या सांद्यांक देव बरें करूं म्हणटा. सर्वांकी पावच्या तितलें नवें तयार करून दिल्ल्या साम मेंगेलवाड्याच्या श्रीमान डॉल्फी डिसोजा कुटुंबाक आनी हाच्या फाटल्यान विशेश वावर केल्ल्या सुदीपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. बाळोक मोरे तांचेर आनीकय बेसांवां धाडूं दी. कणशी हाडिल्ल्या श्रीमान मॅक्सी पिंटो कार्यदर्शी गवळीक परिशद ताका, कणशी नितळ करूंक आयिल्ल्यांक आल्तारीक फुलां दान दिल्ल्या श्रीमती लिना नाजरेत सांजोजे वाडो, तीं सजयिल्ल्या सिस्टरांक कुमो केल्ल्या ब्रदरांक आनी थंयसर कुशीन बाळोक मरयेची इमाज सजयिल्ल्या डॉनाल्ड फर्नांडीस, नायजल रॉड्रिगस, नेविल रॉड्रिगस, हॅन्सन रॉड्रिगस, जीवन डिकॉस्टा, तशेंच तांकां मार्गदर्शन दिल्ल्या ब्रदर केविन तशेंच ब्रदर जीवनाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. कोबू हाडूंक तशें मिनी हॉलांतलीं कदेलां हांगासर हाडूंक वाहन दिल्ल्या प्रकाश डिसोजा दुखे सायबिणेचो वाडो ताकाय देव बरें करूं म्हणटना बाळोक मरयेचीं आशिर्वादां ह्या सर्वांचेर हांव मागतां. कोबू दिवंक पोशक जाल्ल्या सुनील सोनिया डिसोजा संकलकर्या कोसेचो माय वाडो आतां कातार तीं आसात, तांकां हांव आभारी जावन आसा. तांचेर देवाचीं आशिर्वादां
मरियमायेची ससाई मागता. कणशी तशें कोबू वांडच्या स्वयंसेवकांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. फेस्ताच्या तिनी मिसांक देव सुतेक आदार दिल्ल्या सर्वांकी विशेश जावन गायनां गायिल्ल्यांक वाचपां वाचिल्ल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. फेस्ताक मुड्दोम रावुल्ल्या कर्साक दान दिल्ल्या मिठाई दिवच्याक अवकाश नातल्या वेळी तो आयवज कुशेन दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपाक आदार दिल्ल्या सर्व दानींक फिरगसगारांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. इगर्जे मैदानाचें तण मशिनार स्वकुशेन काडूंक मुखार आयिल्ल्या रिल्सन गलबावो फातिमा सायबिणीचो वाडो ताका हांव आभारी जावन आसां. शुक्रारा सकाळीं इगर्जेचे गोंटेर काडूंक आयिल्ल्या सर्व दादल्यांक तरणाट्यांक देव बरें करूं. दनपरा उपरांत इगर्ज नितळ करूंक आयिल्ल्या स्त्रियांक कोमो केल्ल्या हेरांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. बाळोक मरियेचें आशिर्वादां मागता. त्या 3 दिसांनी आमच्या थोड्या भुरग्यांनी विशेश हांगासर सेवा दिल्ली आसा. तर बायलीं बागलांती आनी थंयसर आशिल्लीं जनेलां आनी वयले कुंद्या लागीं आनी मस्तू मेळ्ळे आशिल्लें ते नितळ केल्ले आमचे भुरगे आसात. जीवन, हॅन्सन, डॉनल्ड, टेन्झल, नेवल हांकां विशेश जावन हांव देव बरें करूं म्हणटा. फाटल्या साबार दिसांत हांव मस्तू सेवा हांगासर करतात ते नितळायची जावं दी, इगर्ज सॅनिटायज करची, कदेलां मांडची, तांकां विशेश जावन हांव देव बरें करूं म्हणटा. साक्रिस्तीन तशें आल्तारची सेवा करच्या सेवा दिवच्या सर्व सिस्टरांक हांव आभारी जावन आसां. तांची सुपिरियर सिस्टर सिसिलिया तशेंच सर्व सिस्टरांक कॅन्डिडेट्सांक हांव देव बरें करूं म्हणून तांचेर बाळोक मरियेची आशिर्वादां मागता. एका उतरान ह्या फेस्ताच्या कार्याक नोवेनाच्या दिसांनी कितें आमकां हांगासर मांडावळ घालूंक आसली त्या सर्वांकी आदार दिल्ल्या ब्रदर केविन, ब्रदर जीवन, उपाध्यक्ष स्टीवन डिकुना, कार्यदर्शी श्रीमान मॅक्सिम पिंटो, समितींचो संचालक श्रीमान संतान डिसोजा, वाड्याच्या गुरकार प्रतिनिधी, वाड्याच्या संचालकांक, गायन मंडळीच्या संद्यांक सगळ्यांकी एकाच उतरान हांव देव बरें करूं म्हणटा. आतां गोवळीक परिशदेचो कार्यदर्शी श्रीमान मॅक्सिम पिंटो मुड्दोमांची नांवां वाचून सांगतलो. त्या वेळार बाब प्रवीणान मुखार येवन थंयसर वाती वांटीजे मुड्दोमांक मान करीजे म्हूण विनंती करता. तुमी येता आसतना दया करून एकल्या तावन आनी एकल्या किल्लो अंतर सांबाळा. त्या उपरांत फेस्ताच्या कर्साक दान दिल्ल्यांची, दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपा कर्साक दान दिल्ल्यांची नांवां वाचून हांव सांगतलों. ताच्या उपरांत सर्वांकी बसले कडेन मानाची कणशी वांटयल्या. सुरवेर कणशी तयार केल्ल्या डॉल्फी डिसोजा कुटुंबाक, त्या उपरांत यासवेडी इगर्जचो रेक्टर बाब मॅक्सी, कॉवेंताची सुपिरियर सिस्टर सिसिलिया, उपाध्यक्ष, कार्यदर्शी, समितींचो संचालक हांकां हांव मानाची कणशी वांटतां. आनी त्या उपरांत नमियारलेल्या गुरकारांनी उपाध्यक्ष कार्यदर्शीच्या मार्गदर्शनाखाल तुमी बसल्या कडेनच तुमकां कणशी वांटतले. निमाणें आशिर्वाद गीत जावन वेता आसतना थंयसर स्टेजी मुखार कोबू दवरला. तुमकां एक कोबू काडून दितले. उपाध्यक्ष कार्यदर्शी श्रीमान संतान थंयसर मांडावळ घालतात. तांच्या मार्गदर्शना खाल तुमी कोबू स्विकार करीचे म्हूण विनंती करता. दया करून 3 लायन करून थंय वयशियेत. एका तावन एकल्याक तुमी अंतर सांबाळचो. तुमकां सर्वांकी बरें फेस्त मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा. आज तुमी तुमच्या घरांनी नवें सेवता आसतना, तुमच्या कुटुंबा खातीर मागता आसतना आमचे खातीर पाद्र्यावां खातीर तुमी प्रत्येक जावन मागजे म्हणून तुमचे कडेन विनंती करता. तुमचे खातीर ह्या मिसावळार आमी मागलां. आज आमी आमच्या घरांनी नवें सेवता आसतना तुमचे खातीर प्रत्येक जावन आमी मागतले हांव आनी मुखले दिसी मागण्यांत कुर्सूंक आमी प्रयत्न करया. एक विनंती आसा, थंयसर वेरांडार पोर्टिकोंत आसलीं कदेलां तुमी उठोवन तिशीन वेता आसतना दया करून एकाच्या वयर एक अशें दवरचें म्हणून विनंती करता. आतां कार्यदर्शी मुड्दोमांची नांवां वाचता. बाप प्रवीणान मुखार वचून तांकां मान करीचे म्हूण विनंती. प्रेमेत मेळसो वाडो
विक्टर आणि एल्विरा मस्करेनास, आयवान आणि एल्नोरा लोबो, प्रिया आणि नवीन कॅस्टेलिनो, एल्सेरा आणि एल्रिन डेसा, स्टेल्ला आणि ग्रेसी मचादो, आल्विन प्लाविया लोबो, हेराल्ड रोड्रिगस, आयवान रोड्रिगस, प्रिया रोड्रिगस, आयलिशा रोड्रिगस. दुकी सायबिनी सोवाडो, प्रकाश शालिनी डिसोजा, प्रियांका आणि प्रिन्सिटा डिसोजा, लिंटन आणि मार्गरेट फर्नांडिस. सान जुजेवाडो, तेरेजा फर्नांडिस, शर्विन डिसोजा, वेनिशा डिसोजा, स्विझल फर्नांडिस. सान लोरेस वाडो, निराल सिक्वेरा, नतालिया सिक्वेरा. जेजूच्या पवित्र काळजावाडो, हेलेन साल्डाना, अनिश पिंटो, निकिता पिंटो, ग्रेगरी डिसोजा निकुटाम, डोनिटा फर्नांडिस, डोनाल्ड फर्नांडिस, डेनिशा फर्नांडिस. रोजा अर्माईवाडो, थॉमस पेरेरा, लविना पेरेरा, नॉर्बर्ट डिमेल्लो, प्रमिला डिमेल्लो, नेविल डिमेल्लो, नेजिल डिमेल्लो. फातिमा वाडो, हेनिसिटा स्विझल फर्नांडिस. सुकूर साहेबिनी सवाडो, नवीन श्वेता आणि सान्सिया डिकोस्टा, टेन्झेल डिसोजा, ट्रिनिशा डिसोजा, ट्रीजा डिसोजा, फ्रान्सिस आणि मरिया डिसोजा, प्रिया शेरल डिसोजा, जुविटा डिसोजा, प्रवीट डिसोजा, लीना डिसोजा, जोस्पिन मतायस, अन्विता वेल्डा सिक्वेरा, एनस्टन सिक्वेरा, एनविन सिक्वेरा. मोरियेच्या कथाविन काळजो सवाडो, स्टेल्ला डिसोजा, सिल्वेस्टर रेबेल्लो, जीवन डिकोस्टा, रोजी सल्डाना, दीपक सेरावो, प्रकाश पिंटो, प्रेमा पिंटो, प्रिया पिंटो. कोसेसांव मये सवाडो, फेड्रिक डिसोजा. जेजूच्या ल्हानपला सवाडो, राजेश प्रिया डिकोस्टा, स्टेल्ला डिकोस्टा, तेरेजा सेरावो. मुर्दोम दिल्ल्यांची कोणाची नांवां सोन गेल्यां जाल्यार तांणी येवन मान स्विकार करचो. सांगता फेस्ताच्या कर्साक दान दिल्ल्यांची नांवां आई वजां वाचून सांगता. रेमेत मायवाडो, नांव नाका मणेका कुटुंबान 4000, आयवन प्रिया फर्नांडीस 1500, फ्रांसीस पिंटो 85, स्टेल्ला मचाडो 85, जॉर्ज मोरस 85, मार्क आयरीन डिसोजा 85. दुखे सेबिणे सवाडो, सेलिन डिसोजा 85, पैट्रिक सल्डाना 85, प्रकाश शालिनी डिसोजा 85, सांजूज एवाडो, जोसेफ डिकोस्टा 1000, गिलबर्ट फर्नांडीस 85, विन्सेंट रॉड्रिगस 85, जेरल डिकोस्टा 300, हेनरी सिक्वेरा 250. सान लॉरेस वाडो, फ्लोरिन सल्डाना 1000, रुडॉल्फ वाज 1000, रॉबर्ट रॉड्रिगस 85, रेमंड सिक्वेरा 200. पवित्र काळजा वाडो, नांव नाका मणेका कुटुंबान 5000, रुडॉल्फ फ्लेवी फर्नांडीस 1000, हेलेन सल्डाना 1000, रॉनाल्ड फ्लोरिन मेनेझस 85, सिसिलिया पिंटो 85. पंपई मायवाडो, नांव नाका म्हणून एका कुटुंबान 5000, नांव नाका म्हणून एका कुटुंबान 1000, संतान डिसोजा 1000, जॉली ब्रॅक्स 1000, विलियम सल्डाना 85, हेनरी नोरोना 400, बेनेडिक्ट लिली फर्नांडीस 300. रोजार मायवाडो, सिरिल आशा डिसोजा 85, फिलिक्स डिसोजा 85, नांव नाका म्हणून एका कुटुंबान 85. सुकूर सायबिणीच्या वाड्याच्या एका कुटुंबान नांव नाका म्हणून 4000, थॉमस डिसोजा 5000, वलेरियन रॉड्रिगस 2000, फ्रांसिस डिसोजा 1000, सिसिलिया पिंटो 1000, सेलिन सिक्वेरा 1000, लिडिया डिसोजा 85, अनिल विलियम सिक्वेरा 85, नांव नाका म्हणून एका कुटुंबान 100. मरियाच्या कथाविण काळजा वाडो, जॉन पायस कुटामी 1000, पॉल मिरांदा 1000, रिचर्ड मिरांदा 1000, जॉन बॅप्टिस्ट डिसोजा 1000, मॅक्सिम पिंटो आणि कुटाम 85, जेबी मिरांदा 85, जॉन अल्वारिस 85, ग्रेसी डिसोजा 85, ग्रेशन डिमेलो 200. सान मिंगेल वाडो, रॉनाल्ड डिकुना 85, लुविस डिसोजा 85, कोसेसांव मायवाडो, फ्रेडरिक डिसोजा 400, लानफुल वाडो, स्टेल्ला डिकॉस्टा 1000, तेरेजा सेरावो 1000, क्रिस्टीन सेरावो 85. तशेंच
हे पोटी मिठाई दिवंक नासली तूं आयवज दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपा निधीक तुमी दिव्येत म्हूण सांगिल्लें आयिल्लो आयवज असो आसा. पॅट्रिक रॉड्रिगस रेमेदमाय वाडो 5,000. हेरल्ड फ्लॉरिन डिकोस्टा सांजोजे वाडो 5,000. नांव नाका म्हणून सांजोजे वाड्याचे एका कुटुंबान 5,000. हॅन्सन रॉड्रिगस रेमेदमाय वाडो 3,000. ग्रेगरी मेंडोन्सा सांजोजे वाडो 1,000. स्टेल्ला डिसोजा 600. नवीन डिसोजा सुकूर सायबिणेचो वाडो 2,500. ह्या सर्व दानीक काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. त्रियेक देवाची आशिर्वादां रेमेदमायची ससाय हांव मागतां. आतां मोगाच्या न्हू विगारान आमकां सर्वांक फेस्ताचे उल्हास पाठयले. हांगासर जमलेल्या सर्वांच्या नांवी पाद्र्या बसिस्ट्रां फिरगसगारां आनी तशेंच सगळ्या किरें फिरगस कुटुंबा तर्फेन आमच्या विगार बापांक बरें फेस्त मागता. मोरयेची ससाय तांणी दिवच्या सगळ्या ह्या फिरगजेच्या मुखेलपणान सदांच आसूं दी म्हूण आमी सगळीं आशेवया. देव बरें करूं. आतां हांव कणशी तयार केल्ल्या कुटुंबाक एसव्हीडीकडचे रॅक्टर, सिस्टर सुपिरियर, उपाध्यक्ष, कार्यदर्शी तशेंच संचालक हांकां मानाची कणशी वांडटा आनी त्या उपरांत गुरकार तुमी बसयल्ले कडेनच तुमकां कणशी वांडटले. नमान आमवार मोरये देवपुताचे माये आज पडद्याचे राणये आमचे बोडशे काये आमची माय म्हणटा गय आमकां मोगान वागय देव पिरांतीन वाडय जेजू सरशीन पावय मागतां तुजी ससाय आमची विघ्नांनी उराय आमच्यो ताळण्यो धांवडाय सैत व्हरूंक दी घटाय पडल्यार बेगीन उठय आमच्यो सांगळ्यो तुटय कृपेन परतून नेटय देव मोकाळ जावं ससय अनान देवा बापाक ताच्या एकल्याच पुताक आनी पवित्रत्म्याक देगांकय एकल्या नमानाक वार मोरये देवपुताचे माये आज बोडव्याचे राणये आमचे बोडशे काये.
उबे रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवय आसो आणि सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रोत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. वसनुयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे गोडो काळा. कोबू घेवंक येता आसतना पयलें वेरांडार आसलीं पोर्टिगोंद आसलीं वसा तुमी आतांच वसा गीत जाताना तुमी वसा. ताचे उपरांत इगर्जे भितरलीं वसा. आतां 2-3 लायन करून वसा. बाळोक मरिये आम्हा पासून विनंती कर. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मोरी आशीर्वाद दीव आमकां. बगे भोवन खुबसाचे करुवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.